म्हगेली मोगाची गोंयकार बाबळ्यां सगलीं कुटुंबी कशीं आसात पूण पोतून विचारूंक जायना. कारण म्हगे मोगा गोंयकार सगलीं भाव भयणां एकदम बरीं आसाय म्हूण हांव जाणा. आनी देव बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक सूख दिवचें देवान आनी आशिर्वाद घालून तुमच्या कामाचेर आनी जाणटी नेणटी तुमची हॉस्पिटलान कोण बरीं नाय तांकां देवान बेसांव घालूं आनी तुमकां खुशालकायेन दवरूं. बरीं नाय बस जाल्यार तुमी म्हणचें आपूण बरीं आसात म्हणून देंवचाराची खोशी करची न्हय. कारण देवान आमकां जिवीत दिलां, देवाकूच अधिकार आसा. म्हजे मोगाची भाव भयणां बारीकसो एक विडियो घेवन आयला आनी सजमता म्हजी मोगाची गोंयकार भाव भयणां सगलीं म्हाका जबाब दितलीं म्हणून मातसो वगत येयला, चड वगत येयना. हांव म्हजे मोगाचे गोंयकार भाव भयणां लागीं विचारक सोदतां सगल्यांक जे लावर आसात ते फुटबॉलाचे आनी हांवूय फुटबॉलाचो लावर आनी म्हाका जाय म्हजे मोगाचे भाव भयणांनी जबाब दिलोलो. FC गोवा म्हणचे गेम आसा ती FC गोवा ते फूल फॉर्म नेम कितें तें म्हाका मातशें सांगचें. गोवा म्हळ्यार हांव सजमतां पूण FC म्हणचे फूल फॉर्म नेम तें हांव जाणा पूण म्हाका म्हजे मोगाचे गोंयकार भाव भयणां ताईं तोंडांतल्यान आयकोंक जाय. हें FC पळय म्हणटात तें फूल फॉर्म नेम कितें तें हांगासर कॉमेंट मारचें आनी त्या उपरांत एका वरान मागीर हांव विडियो घेवन येतलो म्हजे मोगाचे गोंयकार भाव भयणांचो. काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. कारण हांव तुमकां ते गेमी वयलें कितें सांगोंक सोदतां आनी काळजाकूय म्हजें जायती दूख भोगता हे FC गोवा वयल्यान. तो विडियो मागीर घेवन येतलो. फकत म्हाका FC गोवा हें FC फूल फॉर्म कितें तें नेम मातशें हांगासर कॉमेंटाचेर बरोवयात आनी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे मोगाचे गोंयकार भाव खेवतात आपलो जीव दिवन गोंयचें नांव राखपाक जे वावुरता आनी गोंयकार जायतो लोक तांकां सापोर्ट कोत्ता तांकांय काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आमचें गोंयचें नांव गोंयचे गेमीचें नांव सदांच वयर काडूंक जाय. पूण फकत एकूच तुमी कॉमेंट मारात थंयसर FC हें फूल फॉर्म नेम सांगात म्हाका. गोवा आमी सगळे जाणा गोंयचें नांव आनी हें सांगनाका. आनी तशेंच आनी एक म्हजे मोगाचे गोंयकार भाव भयणां कोणे एकल्यान विडियो घातलेलो आसा, पोस्ट घातलेलो आसा एके बायलेचो अमेरिकाक कितें गाळयो मारल्यो ऑडियोचेर त्या वॉट्सॅपाचेर वायरल जाताल्यो. त्यो कोणें विडियो एडीट करून ऑडियो थंयसर फेसबुकार घायला. हांव तुमचे लागीं हात जोडून मागतां जे कोणें पोस्ट घायला तो पोस्ट काडात. कारण तुमकां उमेद भोगता थोडे गोंयकारांक दुसऱ्यांक कितें क्रिटिसायज करपाक नांव पेडा करपाक. पूण लोकांची जायते जाणांची भुरगीं बाबडी फेसबूक यूज करतात. तीं भुरगीं तर ओपन केली आनी कसल्यो गाळयो बुरश्यो आयकोन तांच्या मनान कितें भोगचें ना. तुमकांय फॅमिली आसा, तुमचींय भुरगीं आसा. तुमी चिंतात जेन्ना तुमी फेसबुकार असल्यो गाळयो ऑडियो एडीट करून घालतात तुमचे फॅमिलीन कोणें केलेलें जाल्यार तुमी घालतले आसले जायना न्हू. दुसऱ्याचे तुमी घालिनाका. तांकां कितें कोत्ता तें करूं दी. फेसबूक सगळो संवसार लोक पळयता. देखून रागार जायनाका हांव तुमकां सांगता म्हणून. सगल्या भुरग्यां लागीं आयज काल मोबायल आसात. अशें करिनाकात तुमी. कोणाचें कारण केंसां जायना कितें जायना सगळें जाता. जें तुमी वॉट्सॅपार शेअर करता तें बरें आसा पूण फेसबुकार युट्यूबार टिकटॉकाचेर घालून लोकांचें नांवूय पिड्यार करूं नाका. ती बायल हुंयची का सालेची आनी कितें तें तुमी बरयन घालतात. तुमी तशें करिनाकात. दुसरो लोक मागीर आमकां आसता तुमी भायल्या गांवान गल्फाक अमेरिकाक लंडनांत आसात पूण एके वस्तुरेक लागून सगल्यो बऱ्यो इनोसेंट वस्तुऱ्यांचें नांव पेड्यार जाता. आनी इलेक्शनाच्या टायमार मागीर तुमी जेन्ना उलयता तेन्ना सगळे लंडन अमेरिका गल्फाक गेले सगल्यो बायलो तश्योच करतात तशें उलयतात. एका पुलिसान गोंयां हप्तो घेतलो जाल्यार सगल्या पुलिसांक आमी बोट दाखयतात. एका पाद्रीन मिस्टेक केली जाल्यार सगल्या पाद्रींक मिस्टेक दाखयतात. अशें जायना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनी. तुमी चिंतूंक जाय. दुसऱ्याच्यो चुक्यो काडच्या आदीं आपल्याक एक बोट दाखय. आपल्याक कितल्यो चुक्यो आसा त्यो. आपल्याच्या घरांत चिकोल आसतना दुसऱ्याच्या घरांत सारी मारूंक भोंवनाका. पयलीं तुजें घर नितळ कर उपरांत दुसऱ्याचें घर नितळ कर. काळजांतल्यान देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. आय लव यू. आनी एक पावट सांगता लास्ट निमाणें FC मातशें फूल फॉर्म नेम हिंगा कॉमेंट मारात. मागीर येवन पळयतलो हांव. म्हाका मातशें उगो जाता हांव रांदूंक वयता. मागीर जेवणाक उपासो पडटलो. हिंगा सगलो वगत हिंगासर आहल्या तेका लागून म्हाका जेवण बेगीन बेगीन रांदिता आनी मागीर येता पळोवपाक. थँक्यू व्हेरी मच. आय लव यू तुमकां.